आज गोंयभर हो एक व्हडलो इश्यू जाल्लो की परवरच्या खापरेश्वर मंदिराचो, ह्या राखणदाराचो. पूण ह्या खापरेश्वराच्या आणि ब्राह्मणाच्या राखणदाराच्या कृपेन येता त्या सोमारा तो दीस साकार जावपाचो आसा. फाटली वडाची पुना वटपौर्णिमे, सावित्री वटपौर्णिमेचे निमित्त धरून आम्ही आदले दिसा या जाग्याचे शुद्धीकरण केलें. शुद्धीकरण करच्या वेळ पयलीं तुमकां खबर आसतलें की हांगा खूब आमच्या मना विरुद्ध राजकीय पूण आपलो फायदो घेवपाक हो एक विशय वाडून गेलो. डेव्हलपमेंटा बद्दल आमचे ह्या कमिटीचे खंयसरूच ऑब्जेक्शन नासलें. ह्या रस्त्याचे हायवेचे डेव्हलपमेंट जावचें ही आमची सगळ्यांची इच्छा आसली. पण जर शक्य आहा नाल्यार आमचो जो खापरेश्वर आसा आनी आमचें जें वडाचें झाड आसा ते खंय तरी थंयसरूच लागीं आमकां ते देवूळ आमकां बांदून दिवची अशी आमची इच्छा आसली. त्या प्रमाणे आमचे खासदार बाब श्रीपाद नायक यांच्या पुढाकारान आमी मुख्यमंत्र्या कडेन गेले. मुख्यमंत्र्याक आमी जो कितें विशय आहा तो व्यवस्थीतपणे सांगलो. मुख्यमंत्र्यान तो मान्य केलो. मान्य केल्या उपरांत आमी ताका सांगली अशी अशी जागा आसा, ते जागेर ऑलरेडी थंय वडाचें झाड प्रकट जाल्लेलें आसा. मुख्यमंत्री म्हणलो आपणाक एक खबर ना मरे. मागीर भाऊनी ताका सांगलें, श्रीपाद भाऊन आपूण थंय वचून येयल्लो आसा आनी थंयसरूच कुशिकूच जस्ट 11 ते 12 मिटराचेर वडाचें झाड परत जाल्लेलें आसा. तेणी जें आपलें कितें स्थान आहा तें तशेंच दवरलेलें आहा. तेणी आपलें स्थान सोडूंक ना. तो जाग्याकार थंयसरूच प्रकट जाल्लो आसा. त्या प्रमाणे भाऊन रोखडोच ह्या जाग्याचो मालक जो कसिनोचो ओनर आसा अशोक क्षेत्रपाल हांकां फोन मारलो आनी तांकां सांगलें की जें वडाचें झाड जें जाल्लेलें आसा तें तुमच्या प्रॉपर्टीन जाल्लेलें आसा, तुमच्या जाग्यार जाल्लेलें आसा. तेन्ना आमी एक धाकटुलें थंय मंदीर करूंक सोदता, आमचो खापरेश्वराक बसोवंक सोदता. तेणी एकाच शब्दान सांगलें, भाऊ जर थंय वडाचें झाड येयल्लेलें आहा नाल्यार कितलो तुमकां जागो जाय तो सांगा म्हणून आमकां. आनी तेणी सांगलें की येस. तोच विशय आमी मुख्यमंत्र्या कडेन घेवन गेले. मुख्यमंत्र्यान आयकून घेतलें. मुख्यमंत्र्यान सांगलें आमकां मानन कांयच नजो. कार्तिक बाब आनी आमी दोगूय गेले. ओके आपूण सांगता चल थंय जाता मरे, आपूण ते व्यवस्थीत कायदेशीरपणे तुमकां करून दिता. इन फ्युचर तुमकां कसलोच त्रास जावप उपकारना. त्या प्रमाणे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रॉपर्टीचे ओनर जो क्षेत्रपाल राहुल क्षेत्रपाल अशोक क्षेत्रपालाचो चलो ताका सांगलें. आनी तसोच श्रीनिवास म्हणून जो हेजो मालकी हक्क आहा तेंचे हें आहा तें दोगांयचे मेळून एक बिल्डींग ही तांची जागा आहा. त्या प्रमाणे आमची सगळी सुरवात जाली. आनी हें करतना आमचोच मित्र बाब संजू नायक हेणी ताजो मातशें हेजे कडेन क्लोज रिलेशन आसल्या कारणान तेणी रोखडोच राहुलजीक आनी श्रीनिवासाक फोन मारलो आनी सांगलें की अशें अशें आमी देवाचें करपाक फुडें सरलेले आहा, तुमचें आमकां सहकार्य जाय. तेंच्यांनी येस म्हटलें. सगळें व्यवस्थीत जालें, मना सारकें जालें. आनी आमी 9 तारखेर वडपौर्णिमेच्या आदले दिसा आमी हें करून केलें. आनी आमी सीएमाक सांगलेलें आमी अशें अशें करता. सीएमान सांगलें यू गो हेड, कांय तुमी रावपाची गरज ना, तुमी काम सुरू करा. आमी काम सुरू केलें. आनी तेच दिसा दनपारच्या 2:30 वरांचेर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ह्या वाठाराचे आमदार रोहन जो ट्युरिझम मिनिस्टर रोहन खोटे तो येयलो. बाकीचे तुमी येयल्ले सगळ्यांनी आनी ते दिसा हें पळयलें. आनी पळय विदीन म्हाका दिसता 1 म्हयनो सुद्दां जावंक ना सगळ्यांच्या सहकार्यान आज थंय ऑलरेडी जो कितें स्ट्रक्चर आहा तो उबो जाल्लो आसा. आमची मुर्ती केन्ना येतली कितें आहा ती तुमकां कार्तिक सांगतलो. पूण आमी जें मनान धरून एक बरें काम करपाक फुडें सरलेले. सगळ्या गांवकारांनी हांगा खंयच दुही जावंक ना. आमकां कसलीच अडचण येवंक ना. सरकाराच्या सहकार्यान परत सांगता मुख्यमंत्र्यान हय म्हटलेलें आनी आमच्या फाटल्यान ठामपणे श्रीपाद भाऊ रावलो म्हणून आमकां काम आज सहज करपाक जालें. आमची मुर्ती प्रतिश्ठापना जातली, पुनर्प्रतिश्ठापना जातली. सगळ्या भक्तांक जे खापरेश्वर भक्तांक जे मनान धरलेले सगळ्यांनी मनान धरलेलें की खापरेश्वर मुर्ती केन्ना येतली, एक ग्रूप केन्ना हाडटले आनी आमी पांय पडोंक वयतले नेटा बरोबर. तर हे सगळ्यांक कळोवणी आहा, सगळ्यांक निमंत्रण आमंत्रण आहा सगळ्यांक की तुमी 21 तारखेक मुर्ती स्थापना ते सगळे मुर्ती स्थापनेक तुमी हजर रावतले अशें म्हाका काळजानसून हांव तुमकां सगळ्यांक मागता. तशेंच तेच्या पयलीं 17 तारखेक आमी मुळगांव बिचोली तालुका मुळगांव म्हणजे मुळगांवचे मातशे फुडें जो बायपास चालवला थंयसून आमी कर्नाटकांसून जी मुर्ती जी येता ती मुर्तीचें आमी स्वागत करतले. हांव सगळ्या भक्तां कडेन मागता की तुमी तें स्वागत करपाक तुमी सगळे
आमच्या कमिटी वांगडा जे आमच्या गांवा वांगडा तुमी सगळे जे भक्त आहा ते भक्त थंय हजर रावतले आनी ती मुर्ती थंयसून मिरवणूक सुरवात जातली. ती मिरवणूक सामकी बिचोले तालुक्यासून जातली, म्हणजे मुळगांवसून जातली, ती काप्रेश्वर देवस्थाना पर्यंत जातली. त्या मुर्ती मिरवणुकेक तुमी सगळे ते मुर्ती हेका तुमी सगळ्यांनी सहभाग जातले हे हांव आशा बाळगिता की भरपूर लोकांक मनान धरलेलें आहा की आमी काप्रेश्वर केन्ना येतलो आनी ते मिरवणुकेक आमी आसतले की असलो सोहळा केन्नाच पळोवंक गावचो ना. ती मुर्तीचो रूर आसतलो मुळगांव देवस्थानाक थंयसून सुरवात जातली. येताना आमी म्हापशां बोडगेश्वरा कडेन जशें आमी बोडगेश्वरा कडेन सांगणें केल्लें गाराणें घातलेलें की बाबा एक रूप तुमी जे मुर्तीचें जातलें तें हाडटना तुमच्या चरणा कडसून आमी फुडें सरतले दाखोवन. तशें देवाचें आनी गोव्हर्मेंटाचें केन्ना चुकना न्हू म्हणटात हें आमी मनान धरलें आनी कमिटीन आमचें डिसिजन घेतलेलें आहा आनी आमचे काही गांवचे जाणकारी आहा तांकां विचारून आमी फुडें सरलेले. तितून मानन भाई आहा आनी थंयसून आमी फुडें सरून आमी पर्वरी वेताळा कडेन हाडून आमी थंयसून फुडें करून खर्र जे वेताळ आहा थंयसून एक वयर सरून मुड्डे वरसून दत्त महाराज जी भुवनेश्वरी देवी आहा सातेरी भुवनेश्वरी तिका नमस्कार करून आमी फुडें चावडेश्वरा कडेन वचोन कदंबा रूट आहा थंय आमचो राखणदार शिम आहा गासळो ताका नमस्कार करून आमी मुर्ती जी आहा ती हांगा ह्या स्थळान येतली, आपल्या स्थळान येतली मुर्ती म्हणजे खाप्रेश्वर अशा स्थळांक व्हडा कडेन येतली. तशें हांव सगळ्यांक आनी दुसरें की आहा 19 तेज्या उपरांत जी ब्राह्मण विधी आहा ती भटांची विधी आहा ती विधी जावन 19, 18, 19, 20 ह्यो ज्यो ब्राह्मणाची विधी जावन 21 तारखेक पुनर्स्थापना जातली. जी पुनर्स्थापनेची जी विधी आहा ती जातली. सगळ्यांक परतून आनी कळकळीची विनंती आहा की आमी सगळ्या पर्यंत आयज आमी पावो शकचे ना. ते निमतान आमी हें चिंतलें कमिटीनी चिंतलें आनी आमी जाणकार आहा गांवचे आमचे तेंच्यांनी सांगलें की तुमी कोणाक म्हणून पावयतले. हेका दिल्यार तो वायट तेका दिल्यार हो वायट तुमी प्रेस घेया आनी लोकांक हें करा चूक मागा लोकां कडेन की तुमचे पर्यंत पावों शकना. पर्सनली ते निमतान आमी प्रेस घेवन तुमचे कडेन पावतले. आयज आमकां मुख्यमंत्री गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचो खासदार MP आनी मंत्री केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ, ह्या जाग्याचे मालक क्षेत्रपाल तशेंच श्रीनिवास आनी जे बिल्डिंगेन जे जितले संजय जैन रावता जावं भरपूर जे हांगासर स्थायीक लोक आहा तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सहकार्य केलें. जावं आमकां हांगासर फुडें सरा आनी हें देवस्थान तुमी उबें करा इतलो आमकां तेंच्यांनी साथ दिलो आनी ही जागा सुद्दां तेंच्यांनी आमकां दिवपाचें थारयलें की तेंच्यांनी इतलें बरें दिसता सांगपाक की तेंच्यांनी आमचे जेंचे कडेन गेल्ले जागा मागपाक तेंच्यांनी हें सांगलें ह्या जाग्याकार मालकांनी की ही जागा देवस्थानचीच, तुमकां ही हांगासर कसलीच अडचण जायनासतना जे बिल्डिंगेक अडचण जायना तुमकां जी जागा गावता ती घेया आनी तुमी बांदा देवस्थान. ही जागा देवाची देव आयकूंक सुद्दां बरें दिल्लें की तेंचे आमकां हांगासर देवस्थानाक भरपूर योगदान आहा आनी भरपूर साथ आहा. हांव मुख्यमंत्र्याक आनी जे मंत्री आहा तेज्या वांगडा तांकां सुद्दां आमदार सगळ्या मंत्र्यांक सद्याक हितून आमी आमंत्रण दिवंक पावचे ना काय पावतले तें न्हू कळून की बारीकशी कामां उरलेलीं आहा आमची. सगळ्यांक आमच्या कमिटीचे लोक आहा जे गांवचे लोक आहा तेंच्या सांगल्या प्रमाणे तांकां हांगासर भरपूर कामां सगळ्यांक वांटून दिल्लेलीं कामां आनी तेंच्यांनी सुद्दां सांगलेलें की तांकां आमंत्रण प्रेस मिडियाचेर राग धरचो न्हू की देवाचें काम आहा. हें देवस्थान हांव गांवा तर्फे पळयता, म्हाजी कमिटी गांवा तर्फे पळयता, भाई आमचो गांवा खातीर गांवा तर्फे हे भरपूर वर्सां हे देवस्थाना खातीर आमकां हे दिता एडवायस आसता आनी भरपूर आमची कामां करपाक तेणी आमकां हातबळ लायलेलो आहा. तशेंच हांव सांगता की 21 तारखेक मुर्ती प्रतिस्थापना जातली. हांगासर आमी सगळ्यांक आमंत्रण केल्लेलें आहा. तशेंच हांगा महाप्रसाद जातलो. त्या महाप्रसादाक सगळ्यांनी लाभ घेवचो. तीर्थप्रसाद महाप्रसाद जातलो आनी आरती हे जे आसा सगळ्यांक हे करचें. जय काप्रेश्वर. आनी सगळे तुमी प्रेस मिडिया बरें काम करता की देवस्थानचे जे आमी सांगलां आमंत्रण निमंत्रण दिलें तें तुमी सगळे गोंयभर लोकांक देशभर जगभर पावोवचें हें हांव तुमकां कळकळेची विनंती करता. जय काप्रेश्वर.